भाजपा सरकारा आड लोकसभा वेंचणुकेत वेंचणूक लढोवपाक युती करप म्हत्वाची आसा म्हण राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचो अध्यक्ष जुजे फिलिप उलयला। आयज पासून तू म्हाका दाखय, हांव उदाहरण तुका दिता। आयज पासून खूंय डेव्हलपमेंट जाला तें दाखय, खूंय कितें बरें काम जालां तें दाखय। जे आयज पासून बरें तुका जर उदाहरण जाय जाल्यार आमची वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन सांगता हांवें एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग हाडलें, तें बिल्डींग काडून थिंगाचे काडून मुखार हाडलें आनी 100 वर्सां दवरलें। तूं म्हाका सांग, हे पयशे कोणाचे? गव्हर्मेंटाचे म्हणजे लोकांचे पयशे, आनी हे लोकांचे पयशे तुमकां जाय तशे उजार करता। अरे तेन्ना जेन्ना 2009 जरी तर कन्स्ट्रक्शनाचो तेन्ना कन्स्ट्रक्शन जातालें 3 करोडांनी ओ 20 करोडांनी, जर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोजेक्ट 20 करोडांनी ओ 40 करोडांनी, आयज तेजो वेल्यू तोच प्रोजेक्ट करतलो जाल्यार आयज प्रोजेक्ट करतलो जाल्यार 90 करोड। म्हणटकूच ते एक्स्ट्रा पडले न्हू। काम म्हणटा ते तेन्ना बेगीन करपा जाय। आनी 4 करोड हाडून 3 करोड हाडून एक गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन करपा म्हूण दवरलें वास्को चीफ ऑफिसर बंगलो 2010। तूं सांग म्हाका, आयज पासून तें कन्स्ट्रक्शन उबें जालो ना। सो हेजेर लॉ कोण? म्हणटकूच हांव सांगूंक वता तुमकां, कितलेंय जरी तर केलें कितेंय कांयच ना। मनशाक जर काम करतलो तकलेन आनी काळजान आसूं जाय, तेन्ना मनशाक सारकें जाता। कांयच ना फकाणां। आतां फुडें पळोवंक गेले जाल्यार लोकसभा इलेक्शन आसतलें, एनसीपीचो रोल कसो आसतलो? चोय आमी आतां तें सांगलां तुका, गेल्ले ते वर्साक गेले ते पार्टी आमी उदाहरण घेता तुका हेचे आमच्या असेंब्लीच्या इलेक्शनाचे। आतां तूं सांग म्हाका, इलेक्शनाचे असेंब्लीचे जरी तर एक कोलिशन आसलें जाल्यार वास्ट जातालें, बरें जातालें। वास्ट जावची नासलें, पूण बरें जाता आसलें। कित्याक जातालें बरें? हे कोलिशनाचे सगळे बरें आयज दिल्ली सगळे ओपोजिशन पार्टीज सगळे एकठांय जाल्या। एकठांय जावन त्यांनी एक डिसिजन केलं, शरद पवार इज अ लिडर ऑफ कोलिशन पार्टीज। सो हेजेर हे भाशेन तर वचत जाल्यार हांव 100% सांगता बरें दीस येतले आनी बरें काम आमचे गोंयचें जातलें, गोंयचें तशें आमचे सेंट्रलाचें। तशेंच पक्षाची 7 जूनाक मुंबईत बसका जावपाची आसा म्हण माहिती फिलिपान मुखार दिल्या। आमी 7 तारखेर आमी मिटींग घेवची आहा गोंया व गोवा बॉम्बे महाराष्ट्रा प्रोफेसर शरद पवार साहेबाच्या ऑफिसान घेवची आहा। आनी ते मिटींग घेताय तेन्ना आमी सगळें डिस्कस करतले आनी आमी सगळें डिस्कस करून तेजेरूच आमी हे इलेक्शनाचेर लोकसभा इलेक्शनाचेर आमी उलयतले। हे लोकसभा इलेक्शनाचेर आमकां उलोवपा जाय, कित्याक आमी डिसिजन घेवपा जाय की लोकसभा हितून एक आमचो कितेंय तर एक मोठो एक हे आसतलो। कळलो न्हू? आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झल रॉड्रिगीस।